आणि एमएलए हांची कामां आणि अधिकार हे ओव्हरलॅप जाता केन्ना तर तुमी कितें ताचें डिमार्केशन किंवा हे अधिकार कशे तांकां दिवप हाजेर कितें विचार करतले मागीर आत्ताच्या आपल्याला प्रशासनान त्यांच्या खंयसरूच म्हणजे सेपरेटेड आसा ऑलरेडी. पंचायतीचे अधिकार वेगळे आसा पंच म्हणून वयल्यान जाल्यार खरें म्हणजे जिल्हा पंचायतीक प्रत्येक कार्यक्रमाक इन्वायट करपाक जाय. तेका ज्या पंचायती तो रिप्रेझेंट करता त्या ग्रामसभेनी बी तेका अधिकार दिवपाक जाय हें सरकाराचें मत आसा. ना जाल्यार तेका परत त्या ग्रामसभेक जरी गेलो आसत जाल्यार तेका पब्लिकान वचप हें योग्य न्ही. तेका त्या प्लॅटफॉर्माचेर बसप हे अधिकार ज्या जिल्हा पंचायतीच्या सदस्याक हे नक्कीच मेळटले. टायम टू टायम आमी जिल्हा पंचायतीकांक ट्रेनिंग दिता आणि म्हणून हांवें जे कम्युनिटी फार्मिंगचो विशय काढला आणि रुरल डेव्हलपमेंट ह्या दोन्ही विशयाचेर म्हणजे रुरल डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट आणि मागीर जिपाड विल गिव ट्रेनिंग फॉर ऑल दीस जिल्हा पंचायत हे आमच्या जाहीरनाम्याचे ब्रीद वाक्य म्हणपाक जाता. सीएम कम्युनिटी फार्मिंग आसा पळय ते एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट पळयता आनी पंचायत सुद्दां येता रे. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान जरी पळयले आसत जाल्यार ते सगळ्या लेवलाचेर वचून प्रॅक्टिकली करप जायना. जेन्ना एखादो जिल्हा पंचायत सदस्य आपल्या गांवांतल्या लोकांक फुडें काडटलो आणि ते करपाक फुडें सरतलो आपल्या निधीतले जो काही पयशे स्पेंड करपाची पावर जेन्ना ताका दवरतले पयलीं आमी तेन्ना तो खूब मोठ्या प्रमाणात करूंक शकता. वेरियस डिफिकल्टीज आसतात. झेडिओ पुराय तालुको लागता आणि जेन्ना झेडपी जो आसता पळय तो कॉन्सन्ट्रेट करून त्या विलेजींतल्या फार्मरांक हांगासर मोटिवेशन इज मस्ट आणि ते मोटिवेशन दिवपा खातीर तांकां झेडपी जो आसा आपल्या गांवांतलीच बाबा 2 लाख शेत आसा करून ताका फुडें काडीत खूब बऱ्या प्रमाणात त्या खातीर सांगलें म्हणजे तांच्या खातीर वेगळे फंड्साचें प्रोविजन करूं येता. जो इनिशिएटीव्ह घेतलो त्या खातीर फंड्साचें प्रोविजन करता. सामुदायिक शेती सामुदायिक मच्छीमारी मागीर दुग्धोत्सव एक म्हत्वाचे तुमी तांकां दिला ग्रासरूट लेवलावयले विशय आसात त्या खातीर तुमची खरें कौतुक करपा जाय. आनी अशे आनी विशय येवंक शकता तांचे खातीर दिवपाक सारके तुमचे आसा काय इतलेंच लिमिटेड आसता. जिल्हा पंचायत नवीन सदस्य जे निवडून येतात तांच्यांनी जेन्ना ग्रामीण भागात काम करतात त्यांच्या तकलेन येयल्ले विशय तेंच्यांनी सरकारा कडेन मांडचे. टायम टू टायम हो जिल्हा पंचायतीच्या जे निवडून येयल्ल्या बॉडी कडेन सदुतीत बसत आसता. म्हाका खबर आहा फाटल्या 5 वर्सांक खुबशे फावटी हांवें तेंचे कडेन मिटींग घेतल्या. ओके त्याती ह्याय फावटी तेंच्या कडल्यान येयल्ले विशय हे घेवन ताका सपोर्ट करतात. डेअरी फार्मिंग म्हणून हांवें म्हटलें न्ही कम्युनिटी डेअरी फार्मिंग ऑलरेडी आसा. आणि सर हालींच न्ही म्हापसा आसूं किंवा बायण आसूं दरोडे पडले आनी बस दुर्घटना जाली ताचो विरोधकांनी खूब प्रचारांत उल्लेख केलो. कितलो असो फटको बसतलो हेचो? हांवें जे एकूच सांगता सरकार एक्सिडेंट आसत किंवा दरोडेखोर आसत ह्या बाबतीत कडक कारवाई ही टायम टू टायम सरकारान केल्या. आमी पळयता की वास्कोंतलो जी ब्लायंड केस जेका आमी म्हणटा तिका डिटेक्ट करपा खातीर म्हणजे आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाचें खरोखरूच अभिनंदन करपाक जाय. कारण तेंच्यांनी ताका सोदून हाडलें कांयच क्लू नासतना आपल्या परीन पुराय होम डिपार्टमेंट सगळ्या जाणांक टायटन करीत आसा. एक्सिडेंटाच्या बाबतीत चेक नाकायचेर म्हणा बाकीच्यो सगळ्यो प्रिकॉशन्स आमी घेत आसता. लोकांनी थोडीशी प्रिकॉशन्स घेवची. बस सगळी एक विकाचो टायम दिल्लो सर आज आयच्या पत्रकार परिषदेच्या निमतान तुमचे सगळ्यांचे स्वागत. आयज गोवा मुक्ती दिन ह्या निमतान हांव समेस्त गोंयकारांचें अभिनंदन करता आनी गोंय मुक्ती दिनाचे उमेदीत परबेळ दिता. भारतीय जनता पार्टीच्या जिल्हा पंचायतीच्या इलेक्शनाच्या दरम्यान एक सगळ्यांत बरी गजाल एक जाली आनी ती म्हटल्यार ह्या प्रचाराच्या दरम्यान हांव पर्सनली पत्रकार परिशद घेवन हें सांगपाच्या हातूंत पावलें ना. आनी ती म्हटल्यार भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकारी अध्यक्ष म्हणून नितीन नवीन हाची नियुक्ती जाली. हांव ह्या पत्रकार परिशदेच्या माध्यमांतल्यान तांचे मनगळाजांतल्यान अभिनंदन करता आनी त्याच बरोबर आशा करता की जी लिगसी जो फाटलो जो प्रवास भारतीय जनता पार्टीच्या इश्टांनी आतां पर्यंत केलो त्याच मार्गान वचून नितीन नवीनाचे कार्यपद्दतीन आमच्या देशाक परत एक बरें नेतृत्व आनी परत फुडें जो विकसीत भारताचें स्वप्न आसा तें पुराय करपाची तुमकां शक्ती मेळटली उर्जा मेळटली. आनी माननीय नरेंद्र मोदीजीच्या प्रेरणास्थान उर्जा स्तोत्र आनी तातूंतल्यान तांणी केल्ली आतां पर्यंतची जी कामां इमेज तेच्या बळग्याचेर आमी फुडें वतले. जिल्हा पंचायतीच्या इलेक्शनाच्या निमतान संपूर्ण गोंयभर प्रवास जालो. लेंथ एंड ब्रेथ
माननीय आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत स्वतः हांव प्रदेश अध्यक्ष ह्या नात्यान संपूर्ण गोंयभर आमचो भोंवप जालें. 40 मतदारसंघान कॅन्डिडेट जे उबे केल्ले तांच्या प्रचाराच्या निमतान आमच्यो बट 293 ह्यो कोपरा बैठको जाल्यो. त्याच बरोबर वैयक्तीक मिटिंगी आसतल्यो, त्याच बरोबर प्लॅनिंग रणनीती हांगा वच ते वच सगळे कार्यकर्त्यां मदीं उर्जा निर्माण करपाचें वातावरण आसत आनी त्याच बरोबर एक स्वयंपूर्ण गोंयचें स्वप्न जें आसा तें सकयल स्तरा पर्यंत व्हरपाचें तांचें काम आसत ते भारतीय जनता पार्टीच्या ह्या निमतान सकयल स्तरा पर्यंत व्हरपाक आमी यशस्वी जाले. ज्या तरेन कार्यकर्त्यांचो उत्साह आनी लोकांचो प्रतिसाद आशिल्लो त्या हातूंतल्यान आमी एक निश्चित सांगतात की जें उदरगतीचें वारें आसतलें आनी जी आमची जैताची परंपरा जी आसा त्या परंपरे अनुसरून सगळ्या लोकां मदलो जो जोश आसा, केल्ली विकास कामां आसा त्या बळग्याचेर आमी फुडें वतात आनी भारतीय जनता पार्टी आनी मोगोचे युती हातूंत 43 जी आमी आनी 7 जे इंडिपेंडंट आसा हाज्या निमतान जे इलेक्शनाक आमी बरे कॅन्डिडेट उबे केले, युवा कॅन्डिडेट उबे केले, तरुण आशिल्ले सगळे, अनुभवी आशिल्ले, पक्षनिश्ठ आसात आनी त्याच बरोबर तांची कार्यपद्दती वेगळी आसा. जनसामान्यां भितर एक प्रकारचे तांचे बद्दलचे कुतूहल आनी काम करपाची तांची उर्जा पळोवन भितर एक जो आवेश आसा तो पळोवन खुशी दिसली. 40 मतदारसंघात सगळे कडेन भोंवतना दीस रात्र एक जाणवलें की लोकांक ज्यो उदरगतीची काम आसा ती फुडें व्हरपाच्या भितर अनेक जे प्रश्न आसात बारीक बारीक तेय त्या निमतान लक्षांत येवपाक लागले आनी ते सुदार जातले. आमी पूर्णपणे ह्या निमतान 35+ जे आसा म्हणजे ते मोगो आमचे युतीचे आसा निवडून येतले आनी जिखतले आनी आमच्याच 35+ आनी निवडून येतले जिखतले हो ठाम निर्धार आनी ठाम वक्तव्य आमी हांगा करपाक सोदता. तुमी सगळ्यांनी दिल्ले आमकां जो प्रतिसाद तुमी केल्ले आमकां जी मदत आनी सकयल स्तरा पर्यंत इलेक्ट्रॉनीक मिडिया, प्रिंट मिडिया आनी पावयल्ले ह्या सगळ्या निमतान हांव तुमच्याय बीन ह्या निमतान आभार मानता. तुमचे असोच मोग आमचेर निरंतर उरलो अशी अपेक्षा करता आनी मुख्यमंत्र्या कडेन